आमचो जो समज आशिल्लो की डब्बू मिरची म्हणल्यार कॅप्सिकम ही थंड वाठारांत शिमला जे आसा त्या सारके गांवांत जाता, पूण आमी आतां अजीत पै काणकोण अजीत पै हाजी फामाद ताणें काणकोण सारके गांवांत ज्या जाग्यार 34-33 हे टेम्परेचर आसता हांगा शिमला मिरचेचे मोठ्या प्रमाणात पीक घेवन दाखयलां. रावंड अबाउट ऑक्टोबराक घाल्लो. सो ऑक्टोबर टू मार्च ह्या 4-5 म्हयन्या भितर म्हाका जवळ जवळ 13 टनाची प्रोडक्शन जाल्ली आसा. हांवें 2 वेरायटी घाल्ली, एक बटाटा आनी एक मसानिया, येलो आनी रेड कलर कॅप्सिकम, म्हणजे जे डब्बू मिरची आमी म्हणटा. एक्चुली म्हाका खूब जाणांनी सांगलें की डब्बू मिरची गोंयांत जायना, पूण हांवें डेरिंग करून हांवें एक चॅलेंज म्हणून सांगून हें केलें. प्रोडक्शन आतां तुमचें आतां 13 टन ऑलरेडी जाला. आनीक दर विकाक हांव म्हणजे पर डे 200 किलो हांवें दिल्ली आसा कॅप्सिकम. खंय खंय दिता तुमी आतां? हांव हॉर्टिकल्चराक ग्रीन कलर दिता, म्हणजे जी 5वी कलर आसा पळय ती हॉर्टिकल्चराक दिता, आनी कलर्ड आसा पळय ती सगळी आमची हांगा वता हैदराबाद. आनी हैदराबादाक रेट बरो मेळटा कंपेर टू हे कलर कॅप्सिकम. ग्रीन कॅप्सिकमाक 40 ते 45 रुपये पर्यंत रेट मेळटा. ताजे तुमकां फायदे आसा ग? ऑफकोर्स. आता नेक्स्ट जो हांव करतलो तो हांव जुलयान घालतलो म्हणजे प्लांटींग. आनी हांवें एक टार्गेट दवरला की ह्या खेपे जवळ जवळ 25 टनाच्या वयर करपाचें. कामां सहकार्य बी करता काय कितें? कितें कितें कामां सहकार्य करता? कसलें कसलें काम करता ग? केन्ना आतां फस्ट आमी प्लांटींग केलें तेन्ना आमचे हांगा मानाय नाशिल्लें. तेन्ना फस्ट एक जो 21 डेज आसा पयलीं प्लांटींग केलें तेन्ना ताका म्हाजी सामकी जबाबदारी केअर घेवची पडटा. अशें शॉवरींग तुगेलें स्प्रेईंग म्हळ्यार एकूण एक झाडां सोडनासतना स्प्रेईंग बीन करचें पडटा. तेन्ना आमगेलें मेन प्लांटींग टायमार मनीस नाशिल्ले. हांव आनी ताणेंच रावन 21 डेज साम कशी जाय तशी हें करून मेंटेन केलें. हांव तरी सांगू शकता की आयचे जे गोंयचे तरणाटे आसात जे शिकून जॉबाक वचूं सोदता ताजे पेक्षा जर तांणी 2000 स्क्वेअर मिटराचे जर पॉली हावस केले आनी तातूंत भितर जर कलर्ड कॅप्सिकम घाली आनी बरे तरेन जर ताका मेंटेन केले आनी थोडेशे 40% ऑर्गेनीक आनी 60% कॅमिकल हे जर यूज केले जाल्यार कांयच प्रॉब्लेम ना. की पयल्याच फावटी हो प्रोजेक्ट केल्लो आनी हेजें प्रोडक्शन तेणें 13 टन घेवन दाखयल्लें आसा. ह्या फुडें चड प्रोडक्शन घेवपाचो ताचो निर्धार आसा. ताजो असोय संदेश आसा आयच्या तरणाट्यांक की जे सरकारी नोकरे फाटल्यान धांवता ते सरकारी नोकरे फाटल्यान न धांवता अशी प्रोजेक्ट करचे आनी स्वताच्या पांयाचेर उबी रावचे. स्टुडंटां खातीर काणकोणच्यान बबेज पडटा.